Super. इतले मनशार पळयले ಅಂತ कोंकणी ಅಂತ this is the first funniest movie. Super movie. हसून पुरा झाला. फर्स्ट टाइम कोंकणी मूवी इतली फनी पळयली आम्ही. ते हसून हांगा घालान धूप उठला. I liked it very much. ते पळयले आणि इपटी पळयन बघता हसून आणि की उलोंग जायना कित्याक गाल दुखते तसत आणि की टॉम अँड जेरी सिरीज पळल्यावर झाले. आमच्या कोंकणी लोकांक बोटान मेस्टितली पिंतुरा मेळची सो ही एक अपूर्बाईचे पिंतूर दुसऱ्या फावटी पळोवचे आनी की पळया जाता अशें हांव हे थर्ड टाइम पळोवचे तिसरे फावटी आम्ही अशी इतले कॉमेडी आसा म्हणून चिंतून आसले. भुरग्यांनी एन्जॉय केला. कोंकणी इंडस्ट्रीन मूवी येवना.